Panaji public astronomical observatory Junta house आमी अंतरराष्ट्रीय भुंयेचो दीस म्हणजे इंटरनॅशनल अर्थ डे सेलिब्रेट करपाचो आसात. आमी गेल्या 10 वर्सांच्यान हांगा ही ट्रेंड सुरू केल्या की लोकांक एक अवेरनेस करचें. 1970 सालांत आमच्या विश्वांत हें सुरू जालें की एक अर्थ डे हो दीस असो ठरायलो की सगळे वर्ल्डान भितर लोकांची लायफस्टायल फ्री जाल्या, रिस्पॉन्सिबिलिटीज नात आनी जेन्ना आमी कितें तरी हॅपिनस भोगतात तेन्ना ताच्या बरोबरूय कितें तरी कमिटमेंट करपाक जाय. प्लॅनेटाचे जे कन्जर्वेशन आसा ती गोश्ट सदां फाटीं उरताली म्हणून 1970 सालान हो अर्थ डे सुरू केलो आनी ऑल ओवर the world आयच्या दिसा 22 एप्रील इंटरनॅशनल अर्थ डे मनयतात. अर्थार जे आज प्रॉब्लेम जातात आमी ल्हान भशेन हे प्रॉब्लेम कशे सॉल्व करपाक शकतात हे एक आमी एक हांगा ल्हानशें एक सिम्पोजियम घडोवन हाडटले. सगळे प्रुडंट पळोवणाऱ्या दर्शकांक इंटरनॅशनल अर्थ डेच्या वतीन हुनहुनीत परबी.